तेरा भांगर आणि रुपया वेली इम्पोर्ट ड्युटी वाडयले उपरांत भांगर आणि रुपया वाडले. 14 मायाक सामान्य लोकांच्या बोल्सांक कातर लावपाचे जिन्नस वाडले. लिंबू 10 रुपया एक, टमाट 50 रुपया किल. तुमकां खबर आसता की मे म्हयन्यान इतली गरमी वाडल्या की सोंसपाची न्हू. लोक लिंबू सोडा पिता, कोण सॉफ्ट ड्रिंक पिता. पण लिंबू म्हारग जाल्या त्या प्रमाणे टमाटां म्हारग जाल्या. टमाटां जाल्यार 40 रुपया किलो आनी केन्ना केन्ना 50 सांगतात. लिंबूची रेट कितें कसो आसा? असा ए साईज असा 10 रुपये असा, धाकटे असा 5 रुपये साईज असा. कित्याक लागून वाडल्या जाणा तूं? गरमीक लागून वाडलेलो. गरमी लागून वाडल्या. आणि पाऊस पडले झाले कमी जातले. टमाटर का भाव क्यों बढ़ा है? वो उधर कर्नाटक साइड में ये हुआ ना, बारिश तूफान पड़ गए, पीक खराब हो गया, इसलिए उधर कम हो रहा है पीक, इसलिए महंगा हो गया टमाटर और कोथिमीर महंगा हो गया. कोथिमीर पहले 30 रुपये बेचता था, अभी 40 रुपये बेच रहा है. और भाजी थोड़ा महंगा हुआ, अदरक लहसुन सब महंगा हो गया भाजी. अभी टमाटर कैसा किलो है? अभी 50 रुपये, पहले 40 रुपये 30 रुपये बेचता था, अभी 50 रुपये किलो बेच रहा है. जाल्यार तेवटेन अमूल डेअरीन दूध 2 रुपयान वाडयलें. अमूल गोल्ड दूध 70 रुपया लिटर. अर्ध्या लिटराची पिशवी 39 रुपया. देशभर CNG 2 रुपयान वाडलो. 82 रुपया वेल्यान 84 रुपया किल जाला. प्रुडंटा खातीर तुळशीदास च्यारी वांगडा ब्युरो रिपोर्ट.